संकल्प बाबची पयर मोपाच्या विशयाचेर आनी दाबोळीच्या विशयाचेर चड पळय आयज जे आमचे दाबोलीचो एअरपोर्ट आसा आनी ते एअरपोर्टाचेर जी चार्टर्ड फ्लायट आसा पळय ती खुबशी डायवर्ट जावपाक लागलेली आसा आनी तेजो विशय हांवें 0 आवर्सान मेन्शन केल्लो आनी हो जेन्युइन इश्यू आसा आनी आमचे लोकल जे टॅक्सीवाले आसा जे मॅक्सिमम म्हाज्या कॉन्स्टिट्युन्सीनी आसा आनी ते येवन आमकां कमीत 3-4दां मेळ्ळे आनी ह्या विशयाचेर आमचे कडेन चर्चा केल्ली आसा कितें बाबा अशी जर फ्लायट्स जर कमी जाली जाल्यार आमकां फुडें आमचे लायव्हलीहूड आमकां खंय तरी त्रास जातलो सो तेंचें म्हणणें सारकें आसा की फ्लायट्स कमी जाल्ल्या कारणान तांकां बिजनस जे पयलीं ते 3 ट्रिपी मारतले आतां तांकां एक ट्रीप सुद्दां भाडें मेळना जे आमचे येल्लो ब्लॅक टॅक्सीवाले भाव जे आमचे मुर्मगांव गोवा तालुकाचे आसा सो तेज्या लागून आमी हो प्रश्न मांडलेलो आसा आनी हो सिरियस इश्यू आसा जेका म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान दखल घेवपाचें आयज आमकां एश्युरन्स दिल्लेले आसा सीएमान कितें बाबा दाबोलीम एअरपोर्ट हो केन्नाच बंद जावपा ना मान्य करता बट फ्लायट्स थंयसर जर कमी जावपाक लागली बिजनसूच ना जालो जाल्यार तो एअरपोर्टान उरून कितें फायदो आसा सो तो एअरपोर्ट उरता तेचे भितर थंयसर बिजनसूय उरूंक जाय आनी म्हाका खंय तरी आमचे मुखेलमंत्रीचेर टोटल विश्वास आसा आमच्या गव्हर्मेंटाचेर विश्वास आसा तेजेर लक्ष घालतले आनी म्हाका दिसता न्यू फ्लायट्सचो प्लॅन आसा तो आमच्या दाबोली एअरपोर्ट हाडपाचो प्रयत्न चालू आसा म्हाका दिसता बेगीनच्या बेगीन हे घडोवन येता आसा ती फ्लायटी शिफ्ट जाता आनी नवी कशी हाडटले न्हू आतां आसा ती फ्लायटी आमची चार्टर्ड फ्लायट थोडी शिफ्ट जाल्लेली आसा सो हेज्या लागून आतां ती परत हाडपाची या न्यू फ्लायट्स हाडपाचे हेजेर विचार चल्लेलो आसा आनी 100% हांव तुमकां एश्युरन्स दिता कित्याक म्हाका आमच्या गव्हर्मेंटाचेर आमच्या मुखेलमंत्रीचेर विश्वास आसा की हेजे भितर बेगीनच्या बेगीन जातली इवन चार्टर्ड फ्लायट्स येयना जाल्यार आमकां दुसरी फ्लायट सुद्दां येयली जाल्यार भितर सगळ्यांक चड फायदो आमकां जावपाचो आसा आनी आमचो स्थानीक लोकांचो जो धंदो आसा तो प्रोटेक्ट करपाचो म्हाजो एकूच असो मोदी फुडें मोविनूय आमच्या मुर्मगांव तालुक्याचो आमचो मंत्री आसा सो तेकाय खबर आसा लोकांचें दूख कितें आसा तें आनी म्हाका पूर्ण खात्री आसा म्हाज्या बरोबर आमचे कलीग फ्रेंड आसा आमचो मंत्री मोविन बुदिनूच्या लिडरशिपाच्या अंडर तसोच आमचो दाजी जो वास्कोचो आमदार आसा आनी कुठ्ठाळेचो आमदार जो इंडिपेंडंट आतूनवाज आसा हांकां सगळे जाण मेळोन आमी हो प्रयत्न आसतलो कितें बाबा हांगली फ्लायट्स आनी हे फुडें कमी जावची न्हू बट न्यू फ्लायट्स हांगा येवची म्हणून आनी हे एश्युरन्स आमकां दिल्लेले आसा आनी 100% जातले तूं हेजे भितर मातसो दुबाव ना आनी एक जे आसा ते आमच्या मुर्मगांवच्या तालुक्याच्या लोकांक सांगपाक सोदता आमी सदांच तेंच्या बरोबर आसतले आनी तेंच्या फायटी बरोबर आमी तेंच्या वांगडा GMR प्रेशर करता दिसता तुका GMR प्रेशर करता GMR इज तेजो जो रोल आसा तो मोवपाक आसा GMRन जितले प्रेशर केले जाल्यार आमचे एक्झिस्टींग जे लोक आसा मुर्मगांव तालुक्याचे आनी सावथ गोवाचे हेंचेर अन्याय जावपाक दिवपाना आमी GMRचो धंदो कितें तो मोवपाक करता तो करूं बट आमची जी दाबोली फ्लायट्स आसात न्यू फ्लायट्स जेंच्यान आतां कितलीशी आमी 11 न्यू डेस्टिनेशन फ्लायट ती मोवपासून स्टार्ट जाल्यार बेस्ट गजाल न्यू फ्लायट कनेक्ट जाल्ले कनेक्शन जाल्लेलें आसा बट आमची जी डायरेक्ट फ्लायट मोवपासून जी दाबोलीसून पयलीं नासली जशे गोंयसून नागपूर फ्लायट नासली आमकां खबर आसा गव्हर्मेंटाक खबर हे रॉंग तुजें उलयता गव्हर्मेंटाक सगळें खबर आसा आनी ह्यो न्यू फ्लायट्स आसा पळय आनी जी आसा पळय ती आमची दाबोली पूण आतां हेंचे सगळेच इंटरनॅशनल गेल्या उरल्या ते म्हणटा ते एकूच उरलेले आहा सगळे वचोना खुबशी आमचे भितर जे आसा पळय इंटरनॅशनल फ्लायट आसा आतां एकूच उरलेले आहा आमी न्यू हाडटा मरे कित्याक तूं टेंशन घेता गोवा इज अ डेस्टिनेशन फॉर टुरिजम आनी जशें आमचे टुरिजम मिनिस्टरान सांगलेलें आसा कित्याक आमी न्यू कंट्रीन्स वचून तांकां लोकांक इन्वायट करपाक लागले न्यू फ्लायट्स डेफिनेटली थँक्यू